श्री गजलक्ष्मी नामावली। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गजलक्ष्मी नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अनंतशक्तये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अज्ञेयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अनुरूपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अरुणाकृतये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अवाच्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अनंतरूपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अम्बुदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अंबर संस्थांगाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं अशेश्वरभूषिताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं इच्छाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं इंदीवर प्रभाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं उमाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं उर्वशीय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं हृदय प्रदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुशावर्ताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कामधेनवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कपिलाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुलोद्भवाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुंकुमांकित देहाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुमारे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं कुंकुम अरुणाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं काशपुष्प प्रतिकाशाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं खलापहाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं खगमात्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं खगाकृतये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गांधर्वगीतकीर्त्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गेय विद्या विशारदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गंभीरनाभ्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गणिमाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चामरे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चतुराननाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चतुष्षष्टी श्रीतंत्र पूजनीयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चित्सुखाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं चिंत्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गंभीराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं येयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं गंधर्व सेविताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जरा मृत्यु विनाशिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जेत्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जीमुत संकाशाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जीवनाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जीवन प्रदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जित श्वासाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जीता रात्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं जनित्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं तृप्त्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं तृषाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं दक्षपूजिताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं दीर्घकेशिये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं दयालवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं धनुजापहाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं दारिद्र्यनाशिन्ये नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं द्रवाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नीतिनिष्ठाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नागगतिप्रदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नागरूपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं नागवल्लये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं प्रतिष्ठाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पीतांबराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पुण्यप्रज्ञाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पयोषणे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पंपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पद्मपयस्विनिये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं पीयूराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भीमाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भवभयापहाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भीष्माय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भाजन्माने ग्रीवाय नमः। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भातृपूज्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भार्गवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वराजिष्णवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं भानुकोटिसंप्रभाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मातंग्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मांदाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मात्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मातृमंडलवासिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मायाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं मायापुरे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं यशस्विने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं योगम्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं योग्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रत्नकीर्वलयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रतिराग विवर्धिने नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रोलम्बपूर्णमालाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रमणीयाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं रमापत्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं लेख्याय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं लावण्यपुवे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं लिप्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं लक्ष्मणाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वेदमात्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वह्नि स्वरूपदृशे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वागुराय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वधुरूपाय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वालिहंत्रे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं वरअप्सरस्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सांबरे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं समन्ये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं शान्तये नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सुन्दरे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सीताय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सुभद्राय नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं क्षेमकरे नमो। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं क्षित्ये नमः।